like, subscribe, and get notified. The Feast of the Holy Spirit was solemnly celebrated at the Holy Spirit Church in Old Market, Margao, on Sunday. The main celebrant for the Eucharistic celebration was Father Romero Montero, Chancellor at the Bishop's Palace in Panjim. He was joined by other concelebrants for the festive occasion. Father Amandio Valadez, Parish Priest of Holy Spirit Church, Margao, extended his greetings and wished everyone a happy and blessed feast. Father Romero Montero, the Chancellor at Bishop's Palace, Panjim, who holds a PhD in canon law, is a postgraduate in liturgical musi, stressed on the gifts of the Holy Spirit. Further he said, "We are the temples of Holy Spirit, God Himself dwells in you, you are sealed with the Holy Spirit to give us strength." Holy Spirit teaches us to live with teachings of Lord Jesus Christ. आयज आख्खी पवित्र सभा संवसारांतली ही व्हड दोबाची परब समारंभता आमच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याची आनी आयज केरीत भाशेन आख्खी पवित्र सभा खुशाल जाता कित्याक देवान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो आनी जेसून संवसाराचो इतलो मोग केलो ताणें पवित्र आत्म्याक संवसारांत पाठयलो. ह्या वरवीं आमकां कळोन येता की देव आमकां केन्नाच सोडिना, तो आमच्या सांगाता सदांच रावूंक सोदता. हें जावन आसा आमच्या क्रिस्तांवांक आनी मनीसकुळाक व्हडांतलें व्हड देण. आयज आमच्या मडगांवच्या पवित्र आत्म्याच्या इगोर्जेंत आमी आसा आनी व्हडांतली व्हड परब ह्या इगोर्जेंत समारंभूंक आमकां खुशालकाय भोगता, आनंद भोगता. म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत पवित्र आत्म्याची इगोर्ज एकूच आसा, मडगांवची इगोर्ज, आनी ह्या पासत आमी खुशाल जाता आनी हीच परब आमच्या मडगांवच्या तेच भाशेन बोड्डेच्या मुंगोलच्या सगळ्या फिरगोजकारांक कुरपेन भरलेली परब हांव येता. देवान आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी आमचेर सगळ्यांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी आमच्या वावराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो. तुमचे पासोद सोहर होऊची. देवच कोणी जेवण जातोच ताणे खावचे. तुका नव्या दिनवासो ती आपल्याशी संदिली आनी म्हणले तुम्ही सोंसलेल्या आनी हांतले दियेल्या ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सास Nincorarace atkace loksamercha tumche pasot ani sobest bolsha